क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावरां आनी भयणीनो, आमी पास्कांच्या काळाच्या दुसऱ्या आयताराचो हो नियाळ करता. आनी आयच्या दिसा आमकां जुआंवच्या वांजेलांतलो तो विशय प्रत्येक जावन सांत तोमास जेजूक भेटचो विशय आमी समजून घेवंक प्रयत्न करता. हो आयतार जावन आसा दैवीक काकुळतीचो आयतार. कित्याक म्हळ्यार हांगासर दैवीक काकुळत जेजू मुखांत्र थोमासाक जेजू व्यक्त करता. आनी ह्या आयतारा मुखांत्र आमकां कळोन येता की ती दैवीक काकुळत डिवायन मर्सी कितली उंच आनी कितली गुंडायेची म्हणलें आमकां समजता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी कुमसाराचो सक्रामेंत घेवंक वेता. कुमसार जाता, आमची पातकां वळखता आनी आमच्या पातकांचें फारीकपण आमी करूंक प्रयत्न करता, आमी करता. आमच्या जिवितांत आमी सुकोन पडल्या वेळार आमी जाणाव कशें आमकां ती एक दूख भोगता आमच्या काळजांत आनी कुमसार जाल्या उपरांत आमकां भोगसो तो संतोश. आमी पास्कांच्या दिसाच्या आयताराच्या त्या नियाळांत आमी वांटो घेतलो आनी थंयसर ते 10 उपादेश 10 जेजूचे शिश 10 जण आपोस्तोल त्या वयल्या सालांत आसल्या वेळार जेजू तांकां दिश्टीक पडलो. आनी त्या दीस सांजेर एम्माऊसच्या वाटेर त्या 2 जाणां शिसांक जेजू दिश्टीक पडलो. ते आमकां वाचूंक मेळटा लुकाच्या वांजेलांत 26व्या अध्यायांत. पूण आयच्या दिसा जेजू परत त्या शिसांक दिश्टीक पडटा. पयले फावटी दिश्टीक पडल्या वेळार ताणें कितें सांगलें थोमासाक? थोमास नातुरलो तांचे सांगता आपोस्तोल थोमास कितें म्हणटा? हांव ताचे गाय पळयल्ल्या शिवाय, त्या गायांच्या हाताच्या गायांत हांव म्हजें बोट दवरल्या शिवाय आनी ताच्या खडवळांत हांव हात घाल्या शिवाय हांव फाटी वचना. कित्याक थोमासान जेजू मरण पावल्लें तें पळयलां. तें कुर्साचें मरण, कठिनायेचें मरण. कित्याक रोमागार खंडीत जावन जाणा आसले कुर्सायल्लो मनीस केदळास वांसना. कुर्सायल्लो मनीस वांसोंक साध्य आसना. कित्याक एकाद्या वेळा कुर्सायल्लो मनीस वांसलो तरी ते पांय तांचे मोडल्या उपरांत उसवास बांदून ते मेल्या उपरांत मात्र तांकां कुर्सार थावन देंवयताले. हें कठिनायेचें मरण. आनी त्या देखून जेजू संगी लागीं आयिल्ल्या वेळार जेजूक इतले कश्ट जरबदांनी मारन कांट्याचो मुकूट दवरन तो कुरीस व्हांवोन कालवार दोंगरार गेल्ल्या वेळार तांच्या आंगांतलें रगत सगळें उणें जाल्लें आनी खंडीत जावन जेजू चड तेंप वांसोंक ना कुर्साचेर. 3 वरां भितर तो मरण पावल्लो आनी तें थोमासाक कळीत आसलें. आनी त्या देखून थोमास कितें म्हणटा? हांव ताचे गाय पळयल्ल्या शिवाय, गायांत म्हजें बोट घाल्ल्या शिवाय, खडवळांत म्हजो हात घाल्ल्या शिवाय हांव खंडीत पातयना. हें साध्य आसना म्हणून. आनी जेजू दुसरे फावटी त्या वयल्या सालांत आयिल्ल्या वेळार थंयसर आयचो वांजेल थंयसर थोमास आसलो. आनी थोमास जेजूक पळोवन उद्गारता. जेजू म्हणटा, थोमासा ये, तुजें बोट म्हज्या हाताच्या गायांचेर दवर आनी तुजो हात म्हज्या कडवळांत घाल. आनी तो वळ थोमास उद्गारता, म्हज्या देवा आनी म्हज्या सोम्या म्हणून. थंयसर थोमासाक कठीण उपदेश भोगले, बेजाराय भोगली. हांव कित्याक फाटी येवंक ना? हांव कित्याक दुबावलो म्हणलें ताच्या मोतींत खंचलें. आनी हो उद्गार तो इतल्या गुंडायेंत तो उद्गारता, म्हज्या देवा म्हणटा आनी म्हज्या सोम्या म्हणटा. आनी जेजू कितें ताका जबाब दिता, बागी ते पळयनासतना फातयेल्ले बागी जावन आसात. तुवें पळयलें आनी तूं फातयेलोय. बागी जावन आसात तें पळयनासतना फातयेलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी पातकां आदरता, पातकान पडटा, आमी अस्कत जावन आसा. आमच्या जिवितांत जायते संगती घडटात अस्कतकायेन आनी
थोडे फावटी आमच्या जिवितांत कित्याक पाताक घडलें म्हणलें आमकां सवाल मागीर उदेता आनी पातकान पडटा आसतना आमी तें चिंतिना, पूण पातकान पडल्या उपरांत आमी भक्षांनी मागता आनी देवाचे भरपूर तरान आशिर्वाद कुमसाराच्या सक्रामेंतांत आमकां तें भक्षांनी मेळटा म्हणली खात्री आमकां आसा आनी त्या देखून आमी संतोश पावोंक जाय. ह्या दैवीक काकुळतीच्या आयतारा आमकां एक लिसांव आमी जरूर तरान समजून घेवंक जाय. कित्याक हें लिसांव जेजूच्याच त्या उतरांक जेजूच्याच वपारींक फाटीं वता. वेंचीक पुताची वपार आमी जाणा कसो वेंचीक पूत फाटीं आयलो आनी त्या बापायन कशें त्या वेंचीक पुताक बक्षिलें आनी तें बक्षिलें मात्र न्ही, ताका इनामांचेर इनामां दिलीं. दोगलो आनी मुदी आनी पांयांक मोचे आनी तशेंच सरबेच्या बोकऱ्याक मारन तांणी थंयसर संतोशान तो संभ्रम केलो. आनी तशेंच समारितान ती स्त्री जुआंवच्या वांजेलांतल्या 4थ्या अध्यायांत आमकां आयकोंक मेळटा. केदळा तिका ती सुटका मेळ्ळी. केदळा ती जाणा जाली की जेजूक म्हज्या पातकां विशयंत सगळी खबर आसा. तो सगळें जाणा म्हणल्यान तिचे थंय एका रितीचें स्वतंत्र आयलें आनी तिच्या त्या स्वतंत्रतावन तिचो उदकाचो कोळसो थंयच त्या बांय लागीं सोडून ती तिच्या त्या घरा वेता आनी त्या हळ्ळेक येता आनी हळ्ळेंतल्या सकळी लोकांक जमोवन जेजू लागीं आपोवन हाडटा. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, दैवीक काकुळट आमचे थंय अजापां करता आनी आमचे थंय एक स्वतंत्रता हाडूंक प्रयत्न करता. हें आमी जाणा जाल्यार आमकां कुमसार कश्टांचें जायना. बगार थंयसर देवा थंय राजी जावचें, जेजू थंय राजी जावचें, तो एक सक्रामेंत आमी जोडटा आसतना आमकां संतोश भोगता आमच्या काळजांत आनी हें आमी समजून घेवंक जाय. निमाणें ह्या शर्मावांत एक गजाल तुमकां सांगूंक आशेता. केदळा आमकां सुटका मेळटा, पातकांतावन सुटका मेळटा. ती सुटका म्हजे खातीर मात्र न्ही, ती सुटका हेरां खातीर. तें स्वतंत्र हेरां खातीर, तो संतोश हेरां खातीर. हांव संतोश भोगतां कित्याक बरें कुमसार जालो, म्हजी पातकां बक्षिलीं, हांव संतोश भोगतां. पूण हो संतोश म्हजे कडेन मात्र दवरचो न्हय, बगार हांवें तो हेरां लागीं वांटून घेवंक जाय. समारितान स्त्री हळ्ळेक गेली, थंयसर तिणें ती बरी खबर सांगली, येया जेजूक मेळ्ळा म्हणून. ती जावंक पावली एक आपोस्तल आनी वेंचीक पूत जावंक पुरो तो बऱ्या रितीन आपल्या बापायच्या घरा जियेलो. व्हड भावा बरीनी धाकटो भाव तो दुसरो भाव तो घरा आयलो, पातकांत रोडलो आनी जावंक पुरो कश्टी जिणी जियोवन बापायच्या घरा काम करूंक लागलो. आनी हांगासर थोमास, आपोस्तोल थोमास, म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हणून ही उतरां उद्गारून खंयसर वता तो आमकां पवित्र पुस्तकांत दिश्टीक पडना. पवित्र पुस्तकांत हें घडीत जाल्ल्यानंत थंयसर थोमासाची सावळी आमकां दिसना. खंयसर गेलो तो, कितें म्हणलो तो, म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या, म्हाका आनी कांयच गरज ना. हांवें देवाक पळयलो, म्हज्या सोम्याक पळयलो आनी त्या देखून हांव वेतां, म्हजो गांव सांडटा, म्हजें घराणें सांडटा, म्हजी संस्कृती सांडटा, म्हजो संवसारच दुसरो, कित्याक म्हाका आनी कांय उणें ना. हांव खंयच्या कोणशाक वचोंक तयार म्हणून तो भायसरून वेता आमच्याच देशाक, केरळाक आनी तामिळनाडाक वचून थंयसर जेजूची बरी खबर तो परगट करता मात्र न्ही, थंयसर माडतीर मरण पावता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां आत्मीक सुटका मेळटा आसतना दैवीक काकुळतीची ती खुरपा आमच्या जिणेंत आमी भोगल्ल्या वेळार आमकां कांयच उणें ना म्हूण भोगता. कित्याक दैवीक संतोश आमच्या काळजांत उमळोन वता आसतना आमी मेट काडटा जेजूची बरी खबर परगट करूंक. थोमास भारत देशाच्या दक्षिण भागाक गेलो आनी थंयसर बरी खबर परगट करून माडतीर मरण पावलो. म्हणटा आसतना आमकां जर तर पास्कांचो तो संतोश आमी भोगता आमच्या काळजांत,
आमी वगे रावणाव बगार जेजूची बरी खबर परगटूंक हर एका रितीन आमी प्रयत्न करता. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजारा, आमच्या समाजेंत, आमच्या फिरगजेंत खंयसर फावट आसा, खंयसर संदर्भ मेळटा, आमी जेजू विशयंत उलोवंक जाय. त्या देखून सांत पावल कितें सांगता, तुमकां मेळ्ळां तें इनाम तुमी तें वांटून घेवंक जाय. म्हाका मेळ्ळां तें इनाम, म्हाका जेजू दिश्टीक पडलो, हांव एक व्हडलो पातकी जावन आसलो म्हणटा सांत पावल, पूण अनिश्ट पातकी हांव, सगळ्याची की व्हड पातकी हांव, कित्याक हांवें क्रिस्तांवांक दग दिलां, जीव वेशी मारला, पूण जाल्यारय जेजू म्हाका दिश्टीक पडलो आनी त्या देखून हांव सगळें सांडटां आनी जेजूची बरी खबर परगटूंक वता. सांत पावल खंयसर पावलो, हर एका जाग्यार तो पावलो. युरोपाच्या त्या दारवट्याक पावलो, खंयसर फिलिप्पाय म्हणल्या त्या जाग्याक तो पावलो. थंयसर ताणें ती बरी खबर परगट केल्ल्यान सगळें युरोप क्रिस्तांव जालें आनी युरोपांतावन सगळ्या संवसारार बरी खबर पावली. आज अमेरिकान जावं दी, कॅनडान जावं दी, ऑस्ट्रेलियान जावं दी, आफ्रिकान जावं दी, या आमच्या गांवांत जावं दी, ब्रिटीश आयले, पोर्चुगीज आयले, फ्रांस गांवाचे आयले, बरी खबर हाडून आयले आनी अशें बरी खबर तांणी प्रसार केली. कित्याक थंयसर दैवीक काकुळती ह्या लोकांक कुर्पा दिवंक लागली आनी दैवीक काकुळतीच्या मुखांतर ते पावले जेजूची बरी खबर परगटूंक. त्या देखून मोगळ भाव भयणीनो, आमी ह्या हप्त्यांत प्रत्येक जावन नियाळ करया, जें कितें म्हाका जेजून दिलां तें बोगसण्याचें तें एक इनाम, बोगसण्याची ती कुर्पा हांवें म्हाकाच दवरची न्हय. सांत थोमासा बरी आनी सांत पावला बरी आमी आमच्या शेजारा कुटुंबांत आनी आमच्या फिरगजेंत, आमच्या समाजेंत खंयसर आमी वेतांव थंयसर जेजूची बरी खबर. हालेलुया. जेजू जिवन जाला आनी केदींगच मोर आसना. आमेन.